पयलीं म्हणल्यार आमचे खुबशे डिस्कशन जाला बा आमी जे आतां म्हणल्यार आमचे एवरी टायम आमचे सप्ताक जाता बरोच पूण खंय तरी कितें जाता तांकां आमकां कारण म्हणजे ते स्वच्छता आमची खंय तरी आतां टॉयलेट आमचे खूब कमी पडटा पूण ह्या टायमार आमी 20 टॉयलेट मागल्यात तशें आमदारान म्हटल्यार एटलीस्ट 50 तरी टॉयलेट जावपाक जाय 20 कमी पडटा एक्चुअली आमी हाडटा 12 पूण ते टॉयलेट आमी ऑलरेडी GSW वॉचमॅनाक सांगलेले आहा प्लस सगळे आमी कंपनी HPCL IOC सगळ्यांक आमी लेटर केला तशेंच आमी आतां हांवें चीफ ऑफिसर सांगला आमचे कोण जे नामी बिल्डर्स आहा वास्कोचे कोण प्रायम आसूं नाजाल्यार मोयदीन आसूं नाजाल्यार आनी कोण वेंचर बिल्डर आसूं कमला प्रसाद यादव तेंच्यांनी खंय तरी हातभार लावचो सप्तकाक आनी बाकीचे कितें कितें आमचे इश्यू आसात ते तेंच्यांनी हातभार लायल्यार आमचो सप्तक बरो सुरळीत वयतलो. जी आमची मिटींग जाली तितून 2 इश्यू म्हणजे मेन इश्यू आसलो आमचो ओल्ड वेजिटेबल मार्केट ताका आमी पॅविलियन म्हणटा. तेच्या पयलीं आमी तांकां आमचे भितर उलोवप जाल्लें म्हाज्या कॅबिनात आनी आमी ते आतां नेवें बांदपाचें वेर द एमावंट तो बांदपा खातीर एक 1.80 हो आमकां एमावंट सँक्शन जाल्लो आसा आनी 6 म्हयन्याचो आमी तांकां टायम दिल्लो बाबा तुमी आतां जर खाली करतले आमी 6 म्हयन्या भितर तुमकां ते परत तुमची कितें सोपो आहलोलो पूण पयलीं कशें आहलें सोपो सिस्टम आसलें आनी आतां आमी जें मोडटकूच ताका आमी शॉपां करतले आमी ताका शॉपां म्हणटले आनी जेन्ना ती शॉपां जातली तेन्ना एज पर PWD रेट जो आसता तो तांकां रेट लागतलो. सोपो म्हणजे आतां पयलीं कशें आहलें तें सोपो म्हणजे कशें आहलें जेन्ना ती 74 केन्ना तेन्ना आमी तांकां दिल्लेली तेन्ना तेंचें काम आसलें कितें सकाळीं तेंच्यांनी आपल्यान कितें आतां धंदो स्टार्ट करपाचो कितें हाडपाचें सामान हाडपाचें आनी सांज मेरेन तेंच्यांनी तें घेवन वचपाचें पूण मागीर कशें जालें तें मागीर कंटिन्यू तेंच बसपाक उरलें तें न्हू मागीर म्युन्सिपाल्टी तांकां कांय हें करूंक ना पूण सोपो टायम टू टायम थोडे दिताले थोडे दिवंक ना थोड्यांची आयज तांकां कितें आपयलां आमी तेंची सगळ्यांची कोणाची 5 लाख कोणाची 7 लाख असो एमावंट तेंचो आसा आनी तेंकां कोणी दिवंक ना थोड्यांनी दिला थोड्यांचे 0 आसा पूण जेन्ना आमी ते बिल्डींग मोडटले आनी तेन्ना हे ते मोडटले करून नेवी बांदतली तेन्ना आमी सांगला कितें बाबा जो कोण एमावंट ताचो हें आसा आउटस्टँडींग आसा तेणी ताचो फूल आउटस्टँडींग एमावंट पे करपाचो आनी ते मागीर ताका आमी शॉप आहा ते ताका तेजे हँडओवर करतले. सेकंड थिंग कितें आसा पयलींचो ओल्ड लेसी आहा तेणी आनीक कोणाक हें दिला विकला पूण तांकां आमी सांगला जे कोणी विकला आनी तुमच्या भितर करार जाला तो आमकां म्युन्सिपाल्टीक लागना आमकां आमच्या रेकॉर्डार जो कोण लेसी आहा ही भितर फर्स्ट हें तेच्या भितर तो प्रायोरिटी मागीर तेच्या भितर तो आमकां मनीस मेळना जाल्यार वील गोईंग टू गो टू फॉर द ऑप्शन आमी ऑप्शनूय करतले आनी कोणाक बाबा कोण कोण दुसरो नवो धंदो करपाचो ताका ते मेळटले. टीम कॉल केलेली सप्तकाक लागून तशेंच वास्कोन आमी एक वेजिटेबल पॅविलियन थंय मार्केट बांदता जवळ जवळ 1 कोटी सुमार खर्च आसा आनी भितर थंयसर आमचे जे शॉपाचे वस्तू भाव आहा पळय ते कशें तरी सोपो होल्डर मारलेले आनी आतां आमी जेन्ना बांदता पळय ते बांदता फक्त शॉपा टायप बांदलेली सो तांकां लागून आमी डिस्कस करपाक तांकां आपयलेले की जसे सोपो होल्डर आहा तांकां आमी वेदर ती शॉपां दिवंक शकता काय ना आमी आमचे जे वास्कोचोच भाव तांकां हेल्प करपाक लागून आमी आयज हांगा बसल्यान तेंचे कडेन डिस्कशन केलेलें आनी कशें तांकां हेल्प करूंक गावता पळय ती वाट आमी काडपाक लागून आमी हांगा कावन्सिलान हाडलेले. दुसरो विशय आहा ताचो तो आउटस्टँडींग ड्यूज आहा पळय आउटस्टँडींग ड्यूज खूब आहा तेंचे आनी तेंच्यांनी अशें म्हटलें की आमी ते आमदारा कडेन गेल्ले की वेव ऑफ कितें करूंक गावता तें पळोवपाक लागून सो आमी तांकां इतलेंच सांगलें की तुमी जाता तितले बेगीन प्रिमायसीस खाली करा ज्या कारणान आमकां बाय आतां समज ह्या म्हयन्यान भितर समज तेंचे प्रिमायसीस तारीख डिसेंबर म्हयन्यान आमकां तांकां हँड ओवर करूंक गावतलें ह्या ज्या टायमान 6-7 म्हयन्यान समज कितें करचें फायनान्शियल इम्प्लिकेशन समज तांकां वेव ऑफ करूंक गावतला विथ द हेल्प ऑफ MLA जाल्यार ती आमी सायमल्टेनियस करया म्हणून तांकां सांगलां ते आमी तांकां एश्युरन्स दिला. खंयतरी कितें आसा ताका एक फियर आसता की आमकां भायर काडलें जाल्यार मागीर आमी कितें करपाचें कितें सो ताका आमी ऑलरेडी सांगलेलें आसा की आमी हांगा रेजोल्युशन घेतलेलें की रेजोल्युशन कॉपी कितें आसतली शक्यतो जाय जाल्यार आमी बसून उलयतले तेंचे कडेन MOU सायन करपाक जाल्यार MOU सायन करतले जे रितीन तांकां हेल्प करपाक तशें आमी करतले आनी हांगा एक बरें मार्केट येवपाचो आमची इच्छा आसा आनी वास्कोकारांची इच्छा आसा.